हां, तर गोंयकारांनो कशे आसात? ना, ना, तुम्ही रॉंग चॅनलाचेर येवना. धिस इज प्रिटी पिंकी ओन्ली. बट धिस टायम युअर होस्ट इज नॉट प्रिटी पिंकी. इट्स केडी ब्लॉगर. येस. ह्या व्हिडिओची सुरवात आणि ह्या व्हिडिओची होस्टिंग हांव करतलो. ताजो ताळो बरो आसा, सगळें बरें आसा. फकत ताजो आज बड्डे. आतां तेज्याच बड्डेचो व्लॉग तेका कसो कर म्हणटलो. सगळ्यांक न्हिदून उठयल्लें, तेकाय बी 12ंक हांवें न्हिदून उठयलां आनी तेका व्हिडिओ कॉल आयलो तेज्या भयणी कडल्यान, तेज्या घरा कडल्यान व्हिडिओ कॉल. आनी तसोच हो जो केक ऑर्डर आयल्या, हो जो केक आयला तो तेज्या भयणीन ऑर्डर केल्लो फ्रॉम सम डिलिव्हरी ॲप जो हांवें कलेक्ट केल्लो मागीर. आनी थंय ताणें बरयल्लें दीदी. आतां तुमी हांगा वाचपाक शकता किकाचेर की दीदी वर्डिंग्स म्हणून बरयलां. वीच इज तेजी भयण पेडणेच्यान कोणाक तरी सांगता केक शॉपाचेर की त्या केकाचेर वर्डिंग्स बरय. आनी ताणें मॅसेज घातली दीदी वर्डिंग्स. आतां केक शॉपूय खबर ना म्हाका खंयचें कितें वो अलग ही लेवल का बंदा था वैसे टायप. हेणें दीदी वर्डिंग्स हें केकाचेर बरयलें. शी वॉज मिनींग शी मिंट दीदी बरय एज वर्डिंग्स. दीदी वर्डिंग्स बरय. बट नो, दे रॉट दीदी वर्डिंग्स. तांकां कितें दिसलां आसतलें, कितें जालां आसतलें, ऑर मे बी चड रात जाल्या आसतली. केक तर डिलिशियस आशिल्लो बट येस, तेजेर मातसो एक बरो जोक जालो. एक वो अलग ही लेवल का बंदा था तेंच म्हणटा हांव. सो तें एक चल्लां तशें. मागीर कितें आतां 12 तर जालीं न्ही. सगळ्यांचो हांगा हांसपाचो टायम जालो. व्हिडिओ कॉलाचेर ते ताका तेंच एक्सप्लेन करतालें. सो तागेलो व्हिडिओ कॉल धरुया आनी आमी केक कटींग करुया. हांव सांगतालो जें म्हज्या केडी ब्लॉगराचेर येतलें. आतां पळय, तुमकां संवय आसतली तेजी एक बरी स्टोरिकल व्लॉग पळोवपाची. लायट्स ऑन करुया मातश्यो. स्टोरिकल व्लॉग पळय. म्हज्यान तें अशें बरोवन बिरोवन बरें स्टोरी बिरी रेडी करून उलोवपाक जायना. दीस इज वॉट आय एम. हांव डायरेक्ट व्हिडिओ एडीट करता, व्हिडिओ ऑन करता आनी हांव उलोवपाक लागता. And this is a time we'll be like singing a happy birthday song for her and we'll be cutting the cake. So yes, let's sing a song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. You're pretty pinky. Happy birthday to you. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. मातशें हांव झूम इन झूम आउट डायरेक्ट करतालो. सो ती एडिटींग अशी करुना हांवें, जस्ट नॉर्मल. सो फर्स्ट केक पीस ताणें म्हज्या मम्माक खावयलो. सेकंड केक पीस भयणीक खावयलो, नणन, यू नो. लास्ट केक पीस म्हाका आपयला. सो नो इश्यूज कित्याक हांव कॅमेरा धरून आशिल्लो. सो रिलॅक्स रिलॅक्स. ओके. सो हांगा मातशी मदीं मदीं फकाणां तेंचीच. पूण तेंचो लूक पळयल्यार तुमकां कळटलें की आतां सगळ्यांक उठयल्लें. हांव एकटोच जागो आशिल्लो. मम्माक हांवें उठयलें, भयणीकूय हांवें उठयलें आनी हेकाय हांवें उठयल्लें. मागीर ताका कॉल आयलो ताच्या भयणीचो एंड दीस इज द केक फॉर मी. येस. सो असो जालो तेगेलो रातचो बड्डे सेलेब्रेशन. म्हाका केक खावपा जायना बिकॉज दाडी मातशी काडल्या. कळटा आसतलें तुमकां. रातचो बड्डे सेलेब्रेशन जालो. 12-10 जालीं. मागीर ताच्या तोंडाक मातसो केक लायलो भयणीन. हांवें लावना, म्हज्यान इतलें डॅरिंग ना. सो भयणीन लायलो आनी मागीर आमी न्हिदलीं. ओके. आतां आनी एक केक यू कॅन सी. दीस इज द मॉर्निंग केक. वो हांवें हाडिल्लो. केकाचेर बरयल्लें आसा किर्ती म्हणून, जो हांवें भयणीक हाडपा लायलो श्रियाक. सो येस, सकाळ फुडें 8:15 जाल्यां आनी आमी उठलीं. हांव आज मातसो बेगीन उठलो आनी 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 दॅट्स अ सरप्रायज फॉर हर. येस, दीस इज द सेकंड केक. आनी हें म्हज्या भयणीन रिबीन मेळना म्हणून कितें तरी बांदलें. केळ्याचें कितें तरी आशिल्लें जें बांदलां. पळोवपाक शकतात तुमी. जेचे हे महान इंसान ॲपल तिने बांधला हे कितें बो दोन केळीचो दोन केळीचो दोर बो. म्हज्या चॅनलाचेर येतलो हो व्लॉग. आसा तसोच व्लॉग येतलो. जर तुमी म्हज्या चॅनलाकूय सबस्क्रायब करना जाल्यार ह्या चॅनला बरोबर कॉलॅबरेटेड आसा केडी व्लॉगर. सो यू कॅन गो एंड सबस्क्रायब टू माय चॅनल. सेम हांव हिंदीन घालता व्लॉग्स. आय शोकेस गोवा, द ब्युटी ऑफ गोवा टू द पीपल हू आर नॉन गोवन्स, हू आर प्लॅनिंग टू गोवा, who are planning everything like to come to Goa and who want to know more about Goa.
तुम्ही पळोवपाक शकता केक इज कट आतां फर्स्ट टायम घे आमगेले टुकी पुकी संडे मंडे सगळे हांगा सकाळ फुडें आयल्या सगळ्यांक हांगा खावयलें येस सगळ्यांक खावयतले ते सगळे रेडी आसात फूल एटॅक करून हांव म्हणटा सकाळ सकाळ ही आमगेली नेबर सुबी काकी जो केक हाडून आमी तेंगेरूच दवरियलो रातचो पण रातचो ताच्या भयणीन ऑलरेडी केक हाडलो आनी तो केक कट केलो आमी म्हणटगर यू नो हो केक म्हणल्यार सरप्रायज दवरया सकाळ फुडें हेज्या खातीर सो येस आय एम इटींग द केक नाव आनी असोच केक बी खावन आतां मातशें परत न्हिदपाक या परत एकदां ताच्या तोंडार भयणीन पळय ही डॅरिंग म्हाका ना आन्सर कशें पळोवपाक शकतात तुमी सारकें डेकोरेटेड नोज ओके डेकोरेटेड नोज सारकें हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे सो येस दीस वॉज हर बर्थडे सेलेब्रेशन अजून बर्थडे व्लॉग कवर जावना आतां ताका गिफ्ट कितें मेळ्ळें आनी कितें जालें दीस कसो गेलो हें सगळें पळोवया मरे मातशें सो हांगा केक कट जातकर हांव न्हिदपाक गेला म्हाका दिसना हांव व्हिडियो हांगा पर्यंतूच करतलो सो आय वॉज अबावट टू एंड द व्हिडियो हियर बट नो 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 हांगा खबर करपाना आनी आसा गिफ्ट कितें दिलें तें तरी दाखोवया सो हांगा मागीर न्हिदून उठ्ठकर न्हावून बिवून आरतीची तयारी आनी बर्थडे म्हणटकर आमी अशी तेजी आरती केली मातशें यू नो फूल बील लावून अशें नजर बिजर अशें काडप आसता तशेंच दीस इज द फूल ट्रेडिशनल वे ऑफ सेलेब्रेटींग द बर्थडे हांव जस्ट हांगा झूम आउट ट्राय करता लेट्स सी इफ इट्स वर्किंग गूड वायल एडिटींग अशी करूं ना जस्ट नॉर्मल बाकी येस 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 बर्थडे बर्थडे अशें स्पेशल कांय अशें सारकें डेकोरेशन करपाक वचूना हांव बिकॉज एकदां हांव डेकोरेशन करपाक गेल्लो जें पळय आय एम अ बॉय आमी केन्ना अशें डेकोरेशन कोणा खातीर करूं ना आनी अशें नाशिल्लें की हांवें गर्लफ्रेंडाक म्हज्या हें सरप्रायज बर्थडे हें दिला तें दिलां ना केन्ना जावना म्हाका चान्स मेळना तसो सो येस हियर यू गो आय जस्ट वॉच मुवीज आय हॅव लायक हांगा बरी चॉकलेट हाडली तेणें खाली आय जस्ट वॉच मुवीज बट प्लॅन्स म्हगेले खूब आसतात बट एग्जिक्युशन जायना हांगा तेणें मम्माक पांय पडलें पप्पाक पांय पडलें म्हज्या एन आमी मातशी सेल्फीज काडली येल्लो मातशें जालें पळय येल्लो तेजे मातशे 2 फोटो काडले एन्ड देन इट वॉज हर गिफ्ट टायम आनी ताका सगळ्यांत चड अशी फ्लावर्स आवडटात प्लांट्स आवडटात जितीं ते बुके न्ही जितीं जी ताका गार्डनींग करपाक जाय सो हियर वी आर इन द नर्सरी आनी ताका जाय तें घेवया म्हणलें कित्याक हांव जर सरप्रायज घेवन आयलो म्हाका हेजें कांय आयडिया ना एका कितें जाय न्ही प्लांट्साची फ्लावर्साची म्हाका चड आयडिया ना सो म्हटलें तुका खंयची जाय पळय तीच घेवया सो शी बॉट लायक 2-3 ती खंयची ती खबर ना म्हाका आनी हें तें एक व्हडलें कितें तरी आशिल्लें आतां म्हाका प्लांट्साचें खबर ना जेन्ना रोयतलें पळय आनी मातशें सुद्दां व्हडलें जावं मागीर तुमकां दाखयता तर हय ह्या व्हिडिओन फकत इतलेंच तुम्ही जर ताच्या चॅनलाचेर नवे आसात जाल्यार प्लीज चॅनलाक सबस्क्रायब करात म्हज्याय चॅनलाक वचून सबस्क्रायब करात आनी येस नेक्स्ट व्हिडिओन रोखडेच मेळुया तेज्या आवाजान टिल देन सी यू टेक केअर अँड येस आणि असेच खूप गीत तरी तुमच्या खातीर घेऊन येता तुमचे प्रिटी पिंकी.